सेम मागीर थर्ड डिस्ट्रिक्टाचेर मिटींग जाली. थर्ड डिस्ट्रिक्टाचेर हाज्या पयलीं कॅबिनेटानूय बी डिसिजन जाल्लें, हाज्या पयलीं असेंब्लीनूय डिस्कशन जाल्लें. तिसरो डिस्ट्रिक्ट फॉर्म करप, कारण ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराच्या अंतर्गत निती आयोग फॉर्म जाल्या उपरांत देशांतल्यो डिस्ट्रिक्ट ल्हान करप, कारण जेणे करून ॲडमिनिस्ट्रेशन हें सगळ्या लोकां पर्यंत पावप आनी मॅक्झिमम बेनिफीट चडांत चड लोकांक कशें पावप हेच्या खातीर पुराय देशांत आतां पर्यंत 120 डिस्ट्रिक्ट नवीन जाले. आमच्या कडेन प्रपोजल आशिल्लो आमी नवीन डिस्ट्रिक्ट करचे म्हणून. तेच्या खातीर आमी बाउंड्री वायज आमचो धारबांदोडा, सांगे, केपें आनी काणकोण हो जिल्लो हो तिसरो जिल्लो करप, हाज्या खातीर आमी फायनलायज केल्लें. आज आमी फायनल सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीचे डिसिजन्स आनी कन्सर्न MLA तांकां आपयल्ले. तांच्या बरोबर एकदां फायनल डिस्कशन्स केले आनी डिस्कशन्स केल्या उपरांत आमी तिसरो डिस्ट्रिक्ट करपाचें डिसिजन घेतला. हे तिनूय जिल्ले तालुके धरून तिसरो जिल्लो जो आहा तो फॉर्म जाता. ताजो हेडक्वॉर्टर्स हो केपें हांगासर उरतलो. ओके, म्हणजे फाल्यां नोटिफाय करता तेजेर आतां नोटिफाय जाल्या उपरांत तुमकां कळटलें. रिपोर्ट्स तांकां सगळ्या जाणांक धाडल्या. डिस्कशन तेजेर असेंब्लीन जालां, कॅबिनेटान जालां. नांव तुमकां फाल्यां कळटलें. Today was a meeting called for formation of the third district. First of all, जे third districtच्या निमतेन आमी जेन्ना उलयता, आमी एक मुखेलमंत्रीक सांगलें की जो रिपोर्ट 2000 नोव्हेंबर 23 तो तयार जाल्लो आनी हो रिपोर्ट आमकां दिवंक ना. द फिजिबिलिटी ऑफ द थर्ड डिस्ट्रिक्ट इन टर्म्स ऑफ द फायनान्शियल बर्डन, in terms of whether there is some sort of an imbalance, which are the districts, what is the benefit, what is the financial implication, which budget heads will affect, where is the finance going to come through, what is the benefit, whether the existing system having the North Goa district and South Goa district, what is lacking. हे सगळ्यांचो उपाय कमिटीचो रिपोर्ट जालो. And the committee's report was not given to us. Today the Chief Minister agreed to give it to us today. And he's trying to announce a new district tomorrow. I mean, you can see from what and where this is planning, because 31st is the last day for the census to be announced. If you look at this rushing with such a big decision, having such huge financial constraint on the state of Goa, whether this is going to be what is the financial burden implication vis-a-vis आज third district, we are not against the third district. They are identifying certain talukas, certain constituencies. No one is against it, but we have to scientifically jenna ek report ahlo and report or table report ang diunkuj na ami just first we asked for the report. Where is the report? Without studying the report that was done specially for this third district, looking at all the parameters, we were shown a PowerPoint presentation, a PPT presentation, or based on the report. So report ang study kunasona inga operation korpacho प्रयत्न केला दोतरान उंगरी मानासतनाच उंगरी नासतना ओटी गेला आणि ऑपरेशन करपाचो प्रयत्न केला. इसलिए आज ये गवर्नन्स, I believe this is something that the people of Goa are looking at. They have said, they are talking about aspirational district. Now whether Goa having such a small state, what it is going to benefit, is it going to benefit the tribal population? Is it going to benefit in terms of administration? Is it going to benefit in terms of lapses, procedural delays? So where is the report? With the report being shelved, you all are doing a report, you all are asking, it has to be put in public domain in the first place. So that without putting the report in public domain, today they are deciding on forming a third district. You can think about gai kidak kela kidak falya last this census 31st apna e korpa. So ito na hui maga dista hurriedly your decision घेतलेले हा. Long term financial गोंयचेर हेजो परिणाम कितलो जातलो. आमकां ह्या सरकारान सांगलां की डबल इंजीन सरकार आसा, पयशे येतले सेंटरांतल्यान 300 कोटी रुपया आमचे सेलिब्रेशन करपाक लिबरेशन डे येतले म्हूण सांगलेले. कितले येयले? 100 150 कोटी येयले. 150 कोटी मागीर खंय गेले? सो इफ यू लूक एट ऑल दीस, ओवरऑल वी आर नॉट अगेन्स्ट forming the third district, but without
giving or putting the report in public domain. This is a procedural lapse that this government is doing. एवढी कॉन्स्टिट्युएन्सी खंयची मेन्शन केल्या तेंच्यांनी ना, they are looking at केपें, मागीर सावड्डे, कुडचोरें and सावड्डे. हे 4-5 constituencies they are planning to do. We are not against it. अरे बट कमिटी केल्ली बेनिफीट कितें जातलो, कोणा बेनिफीट जातलो, कित्याक करपाक जाय तें तरी स्टडी करपाक जाय. तो रिपोर्टूय दिला, आज दिताय म्हणून सांगताय ते रिपोर्ट. म्हणजे डिसिजन घेवन रिपोर्ट आनी दिता. But LOP, there is a need of third district in Goa. Whether there is a need or there is no need, there was a committee that was formed. That committee report from November 2020 Assembly पासून मागलोलो report दिवंक ना. आज पासून दिनाय. कित्याक दिनाय? कित्याक report, what does it say? Is it in favor of it or not? That is a big question mark. Why are they hiding this report? What is this report say? Does it talk about Goa's forest cover? This report is based on the 2011 census. From 2011 to now, a lot has changed. A lot has changed from 2011 to now. So we are acting on something that was an old assumption, and today hurriedly they are planning to implement. कितें डिसिजन जालां सांगलें. थर्ड डिस्ट्रिक्टा संदर्भात डिसिजन जाता आदी पयलें जाल्लें आसा की असेंब्लीन ताजेर एक डिस्कशन जाल्लें आसा. एक फायनल हें दिवपा खातीर ताका सगळे ऑपोजिशन लिडर आनी बाकी आनी बाकी ऑल पार्टीज डिस्कशन जालें. पूण आतां ते 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी मेन्शन केले तशीच जातल्यो. हय 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे धारबांदोडा, केपें आनी काणकोण असोच विशय. आनी सांगे आनी कुडचडेर आसतलो. हेडक्वॉर्टर्स कितें ताजे हेडक्वॉर्टर खंय जावपाक हेडक्वॉर्टर्स तेजी काय जावना. कारण 1 तारखेला सेन्सस सुरू जाता त्यामुळे ताजेर डिसिजन घेवपा खातीर ऑल पार्टी. बट रिपोर्ट तांकां येवकूच ना ते म्हणटाले MLA फिजिबिलिटी रिपोर्ट पावूंक ना आयज मेरेन. हाजे पयलीं असें असेंब्लीक डिस्कशन जालें पण रिपोर्ट पावूंक ना त्या खातीर तांकां स्टडी करपाक मेळना काय. आज दिता म्हणलें ताणें सीएमान आतां सगळें कितें डिस्कशन जालें थर्ड. थर्ड डिस्ट्रिक्टाच्या डिस्कशन जाल्लें कितें मेन थिंग जालें 2023 कमिटी फॉर्म केल्ली. ताजो रिपोर्ट सबमीट जाता तो रिपोर्टा कॉपी आमकां कोणाकूय दिलो ना. सो आयज सगळे MLA ऑपोजिशन लिडरांनी डिमांड केलो की आमकां ती कॉपी दिवपाक जाय, ती आमी स्टडी करपाक जाय. आनी थर्ड डिस्ट्रिक्ट म्हणजे कोणें ओपोजूय केलो ना ती जालें जाल्यार आमचे 5 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसात ते सांगे केपें ते सगळें तांकां बेनिफीट आहा. पूण तेजें इम्प्लिकेशन कितें जातलें, दुसरे कडेन आमचें फायनान्शियल बर्डन कितें जातलो तें डिस्कस करपाक जाय. म्हणजे डिस्कशन जालां. सो सीएमान एश्युरन्स दिलो की रिपोर्ट दिता म्हणून ते स्टडी करून तेजी कितें आमचे सजेशन्स आसा ती विथीन 10 डेजान दिवची म्हणून. देर इज अ नीड फॉर द थर्ड डिस्ट्रिक्ट इन गोवा. थर्ड डिस्ट्रिक्ट म्हणून आतां ते एरियाज आहाय ते बॅकवर्ड उरला म्हणटा ते आनी थिंगा थर्ड डिस्ट्रिक्ट केली जाल्यार त्या लोकांक तेंचे फॅसिलिटीज बऱ्यो मेळटल्यो, तेंची कामां जातलीं. मडगांव साफ गोवा थिंगा येता तेंकां बरी एडवांटेज जायत आसतली. सो डिवेलॉपमेंटूय जातलें, बरें सेंट्रलाचो फंडूय येतलो आनी तीं डिवेलॉपमेंट जातलें. पूण गोंयचें फायनान्शियल बर्डन कितें आसता तें स्टडी करपाक. सो यू आर नॉट अगेन्स्ट द थर्ड No, डिस्ट्रिक्ट. nobody has open. I myself is not against the formation of third district. We want that. We want the development of full Goa. So हे backward उरलाय तेजें development जाय. पूण development जाता म्हणजे दुसरे सायडीन इफेक्ट जावपाक शकना. सो ते आमकां स्टडी करपाक जाय. सेंट्रला फंड कितलो जातलो, गोंयचो फंड कितलो जातलो, तेजे लॉंग टर्म फायनान्शियल इम्प्लिकेशन ती जाणून जावपाक जाय. इतलें आमचे सगळ्यांनी डिमांड केला. तेंकां पार्टीन डिसिजन घेतलें आहा. सो आतां चार्ज दिल्ली आहा. सो पार्टी आतां डिस्कस करतली, सगळें घेवन डिस्कस करतलें आनी मुखार कितें करपाचें तें डिसिजन जातलें. सो अमितान आमच्या पार्टी पासून जायतें काम केल्लें आहा, जायतो इनवॉल्व जाल्लो, जायते इश्यूज ताणें घेयलो आहाय. सो पार्टी आतां आमच्या पार्टी बराबर आहा तो. आनी सगळो लिडरशीप आतां कितें आतां 2027 इलेक्शनां येतलीं. सो ताकाय आमी प्रिपेर जावपाक जाय. सो आमी आतां फूल कॉन्सन्ट्रेशन सांताक्रूज ताणें दिवपाकूय जाय. बरें हेजे म्हाका न्यू प्रेसिडेंट कोण जावपाक It was the right decision to step down Amit Palekar from the president post. आतां पार्टीन कितें चिंतलां तें म्हाकाय खबर ना. तें डिस्कशन आमचें जालें ना. सो हेजे मुखार डिस्कशन जातलें तेजें. चालूच मिटींग आसा म्हणून सांगलें आनी मिटींग आसा म्हणून आमकां हांगा आपयलें. आयज मिटींगेक आपयलें.
ऑल पार्टी मिटिंग्स घेताले आनी आतां ऑल पार्टी मिटिंग्स करता तेजे पयलू कितें तरी आमकां रिपोर्ट जो कमिटी रिपोर्ट आमकां हेच्या पयलू एसेंब्लीन सांगले कमिटी रिपोर्ट जाला ते रिपोर्टान सगळे इनपुट्स येयल्ले आसा म्हणून पण हे रिपोर्ट आमकां दिवपाक जाय आनी ते रिपोर्टाचेर डिस्कशन जावपाक जाय पण आयज अशें जालें की आमी आमचे जे कन्सर्न्स आसा तुमी पळयता आसतलें फायनान्शियल इम्प्लिमेंटेशन जाय जो बर्डन जो फायनान्शियल आसा हो आयज गोंयचेर खूब वाडलेलो आसा हे सगळे पॉयंट्स आमी मांडले तो थर्ड डिस्ट्रिक्टाचें डिस्कशन हेजे पयलीं जाल्लें एसेंब्लीक आनी सगळ्यांनी मान्य केल्लें की जाय म्हणून पूण जाय म्हणून तेजे फुडलें कशें आसतलें ताका लागून कमिटी फॉर्म केल्ली आनी ती कमिटीचे थ्रू रिपोर्ट जितलो येतलो आनी ते रिपोर्टाचेर कितें कितें पॉयंट्स आसा हेजेर डिस्कशन जावन तो कशें आमी सुटावे करतले हेजे बाबतींत उलयतले अशें जाल्लें पण आतां आमी परत परत तांकां विचारलें की रिपोर्ट केन्ना मेळटलो आमकां रिपोर्ट अजून पर्यंत कित्याक ना तो रिपोर्ट तेंच्यांनी टेबलूच करूं ना आतां तेंच्यांनी जेन्ना आमी फोर्स केलो तो म्हणलो आमकां रिपोर्ट मेल करता अजून पर्यंत तरी आमच्या हातीन रिपोर्ट पडना सो रिपोर्ट पडोन आमी कितें उलयतले पण आयज अशें मुखेलमंत्र्यान डिसिजन घेतलेलें आसा की फाल्यां म्हटल्यार 31 तारखेक तो नोटिफाय करता म्हणटा थर्ड डिस्ट्रिक्ट नोटिफाय करता म्हणटा पूण हांव एक सांगपाक सोदता हेज्या पयलू म्हणजे सेंट्रल फंड येतलो आनी कितें येतलें हे खूब एश्युरन्सीस हेज्या पयलूय दिल्ली आनी तुमी पळयता आसतना G20च्या टायमार कितलोसो सेंट्रल फंड येवपाचो तो येवंक ना गोंय सरकाराचेर बर्डन पडलो तुमी पळयता की व्हडले व्हडले इव्हेंट्स करता लिबरेशन डेयाचे त्या टायमार फंड येवपाचो तो सेंट्रल गव्हर्मेंटान दिना तुमी पळयता की खाजनाक लागून 500 CRचो फंड आमकां ग्रांट करतलो म्हणटालो तो दिवना सो आतां थर्ड डिस्ट्रिक्ट फॉर्म करतले त्या टायमार आमचे कडेन कितलो फंड आसतलो जो फंड आमी इम्प्लिमेंट करून ती सगळे समज डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ऑफीस घालतले जावं आमी हॉस्पिटल बांदतले जो बाकीचे घालतले सो ते प्रेजेंटेशनान ते घालता सेन्सिसाचेर दाखयता सो इतले सगळे आसून बसून तो पॉयंट टू पॉयंट आमकां डिटेल रिपोर्ट तो आजून पर्यंत मेळोंक ना हेजे बाबतींत आमी कशे उलयतले हेजे बाबतींत कशे आमी पॉयंट्स रेज करूंक मेळटले हेंय आमकां करपाक मेळना सो हें जे फास्ट फॉवर्ड करता सरकार हें कित्याक लागून करता आयज तुमी पळयता की गोंयान ऑलरेडी एक्जिस्टींग जे डिस्ट्रिक्ट आसा तितून जे ऑपरेशनल प्रॉस्पेक्टीव जो एडमिनिस्ट्रेशन आसा हें स्लो जाल्लें निग्लेक्टेड जाल्लें आसा थंयच आयज स्टाफ शॉर्टेज आसा सो हें सगळें आसून बसून तो थर्ड डिस्ट्रिक्ट करतले आनी तेजेर इम्प्लिमेंटेशन कॅपिटल बजेट आनी रेवेन्यू बजेट हो इम्प्लिमेंटेशन खूब जातलो सो हो कसो आमी हें फुडें व्हरतले हेजेर बाबतींत आमकां कांयच सांगलेलें ना सो आमी तांकां सांगलेलें की आमकां थोडे दीस तरी टायम दिया हेजेर आमी डिस्कशन करून उलोवपाक लागून पण मुखेलमंत्र्यान सांगलें की फाल्यांच्या दिसा हेजें नोटिफिकेशन आवट जातलें आनी डिस्ट्रिक्ट जे आसा ते घालतले आतां हें करून आयज एसेंब्लीन हेजे पयलीं एसेंब्लीन जेन्ना डिस्कस जालें हें एसेंब्लीन टेबल जावपाक जाय तेजो आमचे कडेन हें जावपाक हांव तें म्हणटा कॅबिनेटान पासून अप्रूव जाला म्हणटा सो कॅबिनेटान डायरेक्ट अप्रुवल दिल्लें आसा म्हणटा की थर्ड डिस्ट्रिक्टाची सो इतले लेवलाचेर पावला आनी फुडें फाल्यां नोटिफाय जावन फुडें वयतलें म्हूण सांगता सो आमकां खबर ना सरकार इतलो घाई कित्याक करता घाईन तो फुडें वचपाक कित्याक सोदता तांकां पॉलिटिकल कितें विनींग एन्नस आसा कितें ना हें पळोवपाक जाय आनी एक्जिस्टींग आतां खूब जाणांचें म्हणणें आसा की कितलेशे जे कॉन्स्टिट्युन्सीज आसा ते डेवलपमेंट त्या लेवलाचेर जावना तांकां लोकांक पावपाक मेळना सो हें आमकांय खबर आसा पूण तेजे बाबतींत एक्जिस्टींग आसा तितून तुमी कित्याक अपयशी ठरले ऑलरेडी तालुका वायज आमचे कडेन ऑफिसीस आसा ऑलरेडी आमचे कडेन कॉन्स्टिट्युन्सी वायज ऑफिसीस आसा सो हें जें आसून बसून हें कित्याक जायना हेजेरूय लक्ष दवरपाक जाय सो तो लक्ष दवरिनासतना आयज आमी थर्ड डिस्ट्रिक्टाचेर पळयता पण थर्ड डिस्ट्रिक्टाचेर काम करतले तेजो इम्प्लिमेंटेशन आनी जो कमिटी रिपोर्ट आसा तो आमकां आजून पर्यंत दिल्लो ना सो ऑपोजिशनाक आयज म्हाका तरी दिसता की आपोवन हाडला बेश्टे नांवा पुरती दोळ्यांक पानां लावपाची खबरी जाल्ली आसा की तुमकां आमी मिटींग घेवन सांगलेलें आसा सो कन्विन्स करता हें असोच पॉयंट आसा आयज तरी आमकां दिसता रिपोर्ट कितले फाटी येवपाक जाय आसलो एटलिस्ट आमकां एक म्हयन्याचो तरी टायम मेळपाक जाय आसलो तो रिपोर्ट जावं तेच्या बॅकग्रावंड म्हटल्यार डिफरंट सॅक्टर्स आसा त्या सॅक्टर्सांची आमकांय स्टडी करपाक जाय ती स्टडी करून आमी आमचे पॉयंट्स घालपाक शकता आतां एसेंब्ली जाली एसेंब्ली जावन तुमी रोखडोच आमकां रिपोर्ट टेबल करून आमी तेजेर स्टडी करून परत मिटींग आपोवन हेजें कितें आसा तो डिस्कशन करून जाल्लो बट एक म्हयनो बसून आमकां मेळोंक ना एक 15 दीस बसून ना 2 दीस बसून मेळोंक ना सो आयज काल मिटींग तेंच्यान आपयलें आयज आपयलें म्हटल्यार दोळ्यांक पानां लावपाक ही मिटींग आपयला अशें तरी आमकां दिसता आमकां तरी दिसतालें की डिस्कशन जातलें फुडें वयतलें फाल्यां तो म्हणटा नोटिफिकेशन करतले नोटिफाय करतले सो नोटिफाय करतले जाल्यार आमकां कित्याक आपयला तुमीच नोटिफाय करपाचें म्हटल्यार कॉन्फिडन्सान समज ऑपोजिशनाक घेयत ना तुमी तुमकां जाय तशें करता कॅबिनेटानूय तुमी अप्रुवल केल्लें म्हणटा सो हितून आमकां आनी आमचो रोल कितें तर आमी जेन्ना आमचे पॉयंट्स आमचे इनपुट्स ऑल पार्टी आमी आमचे कॅडर आसा आमचे जे काम करता इतली गांवांनी जे रुरल एरियाज आसा आतां रुरल डिस्ट्रिक्ट असो म्हणटा जेन्ना रुरल डिस्ट्रिक्ट म्हणटा त्या रुरल एरियाच्या सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन ते इम्प्लिमेंटेशन जावंक जाय पार्टी तुमी ओपोज करताय पळय आमी थर्ड डिस्ट्रिक्टाक केन्नाच ओपोज करूं ना आमी म्हणटा की थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाय पण आमी कितें म्हणटा की हेज्या बाबतींत सगळें डिस्कशन प्रॉपरली जावपाक जाय
सगळे म्हणजे ओवरऑल गोंयाचेर जो स्ट्रेस आसा तो कसो जातलो कितें जातलो हेजें डिस्कशन व्हेरी इम्पॉर्टंट. हें डिस्कशन जायनासतना तुमी हरीन करून तो थर्ड डिस्ट्रिक्ट करता, बाकीचे बाउंड्रीज कश्यो आसतल्यो कितें आसतलें हें सारकें पर्टिक्युलर लोकांकूय कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलें. फाल्यां फॉर एग्जाम्पल काणकोणच्यान सद्याक खंय पणजे मडगांव लागीं पडटा ते केपें लागीं पडटा हें तेंच्यांनी पळोवपाक जाय. सो खंयचें हें करपाक जाय हेजो सगळो त्या रिपोर्टान आसतलो. त्या रिपोर्टान जे पॉयंट रेस केल्ले आसा ते आमकां दाखोवूच ना. ताजो रिपोर्टाचो स्टेटस कितें आहा? कांयच ना. आमकां आतां आमी मागलो आतां पासून आमकां ऑन द मिटींग टेबल तर त्या मिटिंगेच्या टेबलार तरी तो रिपोर्ट दवरपाक जाय आसलो. कित्याक तुमी फाल्यां नोटिफाय करता म्हणटा तो पासून दवरुना. तो सांगता मेल करतलो. हेच्या पयलीं अशें जाल्लें आसा की एसेंब्लीन हें तुमकां टेबल करतलो मागीर ते केन्नाच टेबल करिना आनी म्हाकाय दिसना की तो आमकां रिपोर्टूय मेळटलो कसो. तो एकदां नोटिफाय जावन मागीर रिपोर्ट मेळटलो. सो हें जेन्ना आसा नोटिफिकेशन जावन रिपोर्ट मेळोन तेजो फायदो कितें आमकां पॉयंटूच रेज करूंक मेळना.